Hello friends, kisha itum sugli. I hope tum bore hai mon. That's why I know ami ekute. Yes, asma ete kazra boll te mapshim boll aste isu ite ke falte order raha sell kurpache. Okay, ani actually ami poil kelle ye boll pun ai video shoot koru na te reels kailo ai teche. So jaide janan choilo na te तेक लागोन हाय मगे सासमा एक सांगा आ फुल व्हिडिओ कट म्हण आयज आणि ॲक्च्युली ते फाल करपाचे आयज ते सगळे रेडी करून दवरपा दिसता ते फूल नायट आणि ती सांगतली कशें करून करपाचे आणि आतां वयता ती रेडी करता सगळे आणि मागीर मेळट तुमकां ओके बाय एम गॉड आय एम उशींचे आनी माडांचे माडां अर्द कील आनी उशीं गोड एक कील सगळें देड किलें गोड हां मेल्ट केलां आनी इल्लें उदक घायलां तुमी चोया तुमगे जाय तितलें आनी हें गोडयलां चायनिंगान गोडयलां कचऱ्या लागोन तो कचरो आसोता आनी मुखार मागीर हांव तुमी दाखयता हे मुगो बाय तीन नाल आनी थोडी हांवें वत बाटले सूर घालून बारीक केल्या मिक्सरान घालून आनी तशें तें गोड देड कील तुमी सांगलें न्हय चायनी बी घालून दाखयलां मातशें हें पीठ दोन कील गोवांचे हें आतां पयलीं वांटलोली सगळीं सोय घायल्या आनी आतां सगळें गोड बीट घालून मिक्स करपाचें सगळें It's a meat pie. It's good. I have to go to the cooler. मिक्स करून जालें सगळें चड ओलें करप ना आनी चड सुकेंय ना दिसतूय हां चोय अशें करून हाल मागीर हांव तें सकाळीं हें कोत्ता तेदोन दाखयता तुमकां ओवनान घातता तेदोन आख्खी रात हांव दवरतां फुलोन येत्री हाल सकाळीं म्हळ्यार फुलतलें हें राती सगळें घान सूर नाल बी घान दाखयलो चोय तुमकां फुगोंक आयलो तें आतां आतां कॉमेस करता करपाक ओवनान आनी घातले मागीर दाखयता न्हू नाल्ला कोटी घेयल्या दाखली आनी तिंग तुमकां नायलॉन घायलां कित्याक घालपा हें घायलां हेजे ट्रेयां घालपा आनी तशें हें हांव हितून घालतां कोट्ट्यां तूं मोट जाय मोट कोट घेयाय हांवें बारीक हें केलां बारीक घेयलें आतां जालें बाय मुगेलें हां करून जालें आतां हांव ओवनान घालतां ट्रे हांगान जालें मागीर भाजोन येतली मागीर दाखयतां ओवन गरम करून आमी रेडी दवरला आतां हांव भितर घालतां I
आज न्हू आमगे जाले हां भाजून हें जाल्यार आमकां काडपाचे भायर जाले कशें आहाय तुमी सोगली हांव समजता तुमी बरी आसतले आमी बरी आहाय बाय सोगली हां आनी देव बर सांज दिवन तुमकां हेचो बॉल केले तुमी दाखयलो न्हू जाले बाय तयार मुगे बॉल सोगले आनी ये बाय खावपा टेस्ट कराय सोगली बॉल आतां हांव टेस्ट करता मी सासमान केले ते बेस्ट जाले आनी तुमी कोराय ओके आनी थँक्यू तुमकां ओमगे विडियो तुमी चोयलो म्हूण ओके सी यू इन द नॅक्स्ट व्लॉग बाय